सर फोण्या सध्या इलेक्शनाची सध्या आता इलेक्शन आसा सगळे वाडी जाल्ले मगो पक्ष बीजेपी यांची बरी युती आसा इतल्या वर्सां खंय तरी काल एक ऑफिस ओपन जाल्लें आसा MGPचें एकंदर कशें दिसता लोकांचेय खंय तरी आयज फोण्या खंय तरी काल एक ऑफिस चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणून चॅरिटेबल ट्रस्टाचे जाल्यार कितें तुमचें एकंदर कशी फुडें इलेक्शनाक तुमची कशी रणनीती पळय आतां ऑफिसां ओपन जावप आनीक लास्ट ऑफिस कित्याक ओपन करता ट्रस्टाचे बीन जाता ते लोकांची सेवा करपा खातीरूच जाता न्ही ऑफिस ओपन करतात ते आनी जितली लोकांची सेवा चड लोक करता पळय तितलें चड बरें कळ्ळें न्ही तुका म्हणटकच त्या माध्यमांतल्यान स्किमी आसात लोकांचे बाकीचे प्रश्न सोडोवपाचो प्रत्येकान आपल्या पद्दतीन यत्न करता आतां तूं फोंड्यात पळयता ऑफिसां पळय कशीं आसा आतां दादाचें ऑफिस आसा म्हजें आसा रितेशाचें आसा अपुराचें आसा आनी तूं म्हणटा तशें आनी ट्रस्टाचें ऑफिस आसा राजेशाचें ऑफिस आसा सो जायतीं ऑफिसां आसात फोंड्या भितर आनी प्रत्येक जाण पावणार दिवपाक आसा थंय आसा एक ऑफिस सो आतां हीं ऑफिसां इतलीं आसा न्ही म्हणटकच त्या माध्यमांतल्यान लोकांची सेवा करपाचो प्रत्येकाचो हावेस आसतलो आनी त्या पद्दतीन करता आनी म्हाका दिसता की बीजेपी आनी MGPची युती आसा आनी युतीच्या माध्यमांतल्यान हें सरकार फाटीं 4 वर्सां सरकार काम करता सरकार फुडें इतल्या पद्दतीन विकास करीत आसा सो म्हाका दिसता की जो मेरेन भारतीय जनता पार्टीची आनी तेंची युती आसा त्या पद्दतीन गोंया भितर सरकाराच्यो वेगवेगळी कामां जी आसा ती फुडें व्हरपाचो सगळो प्रयत्न आसा सो सध्या फोण्या आमदार ना कितलेशेच म्हयने जाले आनी म्हाका दिसता फोंडेकाराची कामां जायना आसलेली ते मडके वयचे पडटाले बीन म्हणून ऑफिस घातलो आसलें अशें तुमकां दिसता काय म्हणून काय फोंडेकारांची कामां जाताली पळय कशें आसा अशा पद्दतीचो प्रश्न कदाचित पयलेच फावट आसतलो की ज्या कडेन एक बाबा 6 महिने 8 महिने आमदार ना अशे पद्दत अशी एक पयलेच फावट अशी परिस्थिती जाली आसतली पूण शेवटी सरकार आसा आनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जशें पयलीं चीफ मिनिस्टर फोंड्या आशिल्लो लोकांक मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें की आपल्या कडेन लोक येतात आपुणूय तांकां मेळटा तांच्या माध्यमांतल्यान प्रश्न सोडोवपाचो आपूण लोकांक आपल्या माध्यमांतल्यान प्रश्न लोकांचे सुटावे करपाचो आपुणूय यत्न करता हांगासर आमचो सभापती गणेश गांवकार तेजेय ऑफिस आसा खुबशे जाण कांय तांकां कोणाक सायनी जाय आसतल्यो कोणाक कितें मदत जाय आसतली जाल्यार ते सरकारा कडल्यान जाल्यार तेजे खातीर तेज्याय ऑफिसान वता अशें केन्ना गणेश भाऊय म्हाका सांगता सो म्हाका दिसता की जेन्ना अशी परिस्थिती उप्रासता तेन्ना लोक आपल्या कोणा कडेन वचून आपले बाबा प्रश्न सुटावे करूं शकता त्या पद्दतीन लोक करता पूण म्हाका दिसता की एक टेम्पररी फेज आसा इलेक्शनां आतां रोखडीच आसा सो इलेक्शनाच्या टायमार निश्चितपणान परत एक फावट ह्या मतदारसंघांतल्यान आमदार हो जातलोच हातून मात्तूय दुबाव ना सो फोंड्या मतदारसंघांतसून आमदार जातलो पूण फोंड्या हो खंय तरी BJP कडेन आशिल्लो मतदारसंघ फोंडेचो आमदार हो भारतीय जनता पार्टीचोच आसतलो इतलें हांव सांगपाक शकता ओके खंय तरी अशी चर्चा जाता की MG पक्षाचो ते दावो करता की आमचो 4 मतदारसंघांनी आमचो जो आसा फोंड्या तालुक्याच्या आमचो मोठ्या प्रमाणांत लढू शकता म्हणून सो फोंड्यानूय ते घालतले अशें म्हणटा आयज दोन्ही पक्षांची युती आसा युतीचो सरकार आसा आनी युतीच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कामां लोकांची जाता सो म्हाका दिसता की दावो जरी जालो प्रत्येकान आपलें म्हणणें जरी मांडलें जाल्यार सुद्दां शेवटी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना बसून उलोवणी जातले तेन्ना ह्यो स्पश्ट जातल्यो पूण म्हाका दिसता की फोंडेंतल्यान 2022 पयले फावट भारतीय जनता पार्टीच्या चिन्हाचेर आदलो मुखेलमंत्री सर्गेस्त रविबाब नायक हो निवडून आयलो आमदार म्हणून स्वाभावीकपणान भारतीय जनता पार्टीचोच ह्या मतदारसंघांतल्यान आमदार जावचो ही लोकांची इच्छा आसा आनी 27 भारतीय जनता पार्टीचोच आमदार जो आसा तो ह्या मतदारसंघांतल्यान जातलो सो आमी म्हणटा की रवी नायकाचे सुपुत्र रितेश नायक तेय काम करता विश्वनाथ दळवी जे BJPचे आदले अध्यक्ष आशिल्ले तेय काम करता पण एक्झॅक्ट तिकेट कोणाक अशें वयतले म्हणटा तुमचे कोणी कोणाक अडवू शकना प्रत्येकाची ज्याची इच्छा आसा काम करपाची ताणें प्रत्येकान काम करचें शेवटी तिकेट जी आसा ती एकल्याकूच मेळटली आमदार जो आसा तो एकलोच जातलो आनी तेज्या संबंदांतलो निर्णय जो आसा तो योग्य वेळाचेर जातलो आनी योग्य वेळाचेर जेन्ना निर्णय जातलो तेन्ना तातूंतल्यान जनतेच्या सहकार्यातल्यान मतदारसंघांतल्यान
आमदार जो आसा तो जिखून येतलो आनी म्हाका विश्वास आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो आसतलो. अशी चर्चा जाता की नरेंद्र सावयकाराचें नांवूय बी मुखार येता. फोंड्या साकून जायते जे कार्यकर्ते आसा बीजेपीचे तेंच्याय तोंडांसून आमी आयकता. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? खंयच्याय गजाली कडेन प्रत्येक जण आपल्या पद्दतीन पळयता. कळ्ळें न्ही तुका, नांवां येतात, नांवां जातात, चर्चा जाता, हें चालूच आसता. राजकारणा भितर ह्यो सगळ्यो गजाली चालूच उरपाच्यो, चालू जातलें. पण तुमकां इंट्रस्ट आसा काय नामले रावपाची? पळय, हे सगळे जे आसा पळय न्ही प्रश्नांची उतरां जी आसा ती उतरां योग्य टायमाचेर सगळ्या प्रश्नांची जापो जो आसा ते मेळटले. सो आनी एक प्रश्न म्हणल्यार काल रिजर्वेशन बील पास जावन सीएम घेवन येयलें तेज्या बद्दल एसटी समाजाची गेल्या इतल्या वर्सां पासूनची म्हाका दिसता फाटल्या 2003 साला पासूनची त्यांची मागणी आशिल्ली की तेंचे काय प्रश्न आशिल्ले त्या प्रश्नाच्या संदर्भात तेंच्यो मागण्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्याच्या संबंधान एक टप्पो जो आसा तो पयलीं जाल्लो जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयीचो सरकार आशिल्लो जेन्ना तांकां 12% हे जे आसा तांकां म्हणजे 12% रिजर्वेशन हे आतां पूर्ण जातले म्हणजे तेच्या पयलीं बाकीच्यो तेंच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो पूर्ण जाल्यो. एसटी म्हणून तांकां हें मेळिल्लें नोटिफाय जाले. सो आता जे आसा तो दुसरो टप्पो जो आसा तो राजकीय आरक्षणाचो. ह्या आरक्षणाची काल नोटिफिकेशन आयिल्ल्या कारणान त्या गजालीक सुरवात जाली आसा आणि इतल्या वर्सां पासून एसटी समाजान ह्या गजाली खातीर ह्या हक्का खातीर केल्लो संघर्श जो आसा त्या संघर्शाक एका अर्थान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर आसात, डॉ. प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसात यांच्या माध्यमांतल्यान ह्या गजालीक चालना मेळिल्ली आसा. आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह आसतले आणि हो प्रश्न आता मार्गाक लागिल्लो आसा सुटावो जातलो आणि निश्चितपणान तो जो हक्क एसटी समाजाक जाय राजकीय आरक्षणाचो होय जातलो त्याचें हांव स्वागत करता. आणि म्हाका एक बरी गजाल बरी दिसता की 27 जर निश्चितपणे जर जाता आसा जाल्यार सगळ्यांत चड उमेदीची गजाल आसा आणि कालच्या ज्या पद्दतीन सगळी प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा निश्चितपणे ही गजाल जातली अशें दिसता.